रवी नाईक हांकां मरण आयलें, ते तुमची यादी सांगा की तुमी जेन्ना तांचे बरोबर काम करताले पळय. पुणेचे आमदार आणि एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी नाईक सध्या आमच्या मदीं ना. एक दीस जाले ते आमकां सोडून गेल्ले आसा. सो आमी डिसायड केलें फोंड्या येवचें, फोंडेकारांक मेळचें आनी जाणा जावन घेवचें तांचें ओपिनियन, तांचें मत, तांच्यो भावना सध्या रवी नाईक ना तेन्ना आनी ताचे उपरांत हेंय जाणा जावन घेवचें की विदावट रवी नाईक राजकारण कशें शेपअप जाता. म्हाका एक 1:30-2 फोन आयलो की अरे रवी नाईक एक्सपायर जालो. सो सारकें शॉकिंग न्यूज. कित्याक म्हाका त्याच दिसा दनपारां एक हांव पत्रकारा कडेन उलयतना अशेंच म्हणटालो, अरे आज रवी नाईक म्युन्सिपाल्टीचें जें इनॉग्रेशन जाल्लें पळय एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉकाचें, त्या दिसा रवी नायकाची थंय उपस्थिती नाशिल्ली. ती एक ताजी खासियत. खंयचेंय इन्विटेशन कितकें बारीक आसूं मोठ्या मनशाचें आसूं, आमी पळयलां की तो पर्सनली अटेंड करतालो. सो त्या दीस ना म्हणटकीर म्हज्या मनान एक असोच बेश्टो डावट्स आयलो आनी त्या पत्रकार रवी नाईक आज आयलो ना फंक्शनाक, दिसूना त्या मिडियाचेर, बरो ना काय कितें. सो असो एक म्हाज्या एक मनान तेन्ना दुबाव आयलो आनी रातचो फोन येतकीर शॉक जालो, बाबा अशें कितें घडलें. आनी हांव ताबडतोब 2 उठून तेजे घरा गेलो. रवी नाईका सारके जे मनीस वचप म्हणजे एक व्हडलो लॉस. जे फोंड्यात जे डेव्हलपमेंट जालां हें तांच्याच नेतृत्वा सकयल जालां. स्विमींग पूल जावं नाजाल्यार आयडी हॉस्पिटल, कला मंदीर, हे सगळे जेन्ना ते मंत्री ते जेन्ना सरकारान आशिल्ले तेन्नाच हे जाल्ले आसा. आनी तांच्या नंतर आयज एक पोकळी निर्माण जाल्ली आसा. एक पोकळी निर्माण जाली म्हणटा प्रत्येक जण कडेन. 40 वर्सां ते फोंडे ते तो मोठ्या तांची राजकीय कारकिर्दी खूब मोठी आशिल्ली आनी त्या कार्यकर्त्यात तो खासदारूय जालो, 7 काय 6 वेळार तो आमदार जालो, मुख्यमंत्री जालो आनी ताका गोंयांत एक संदी मेळ्ळी सगळ्यांची कामां करपाची, लोकांक संघटीत करपाची, अशी एक ताका संदी मेळ्ळी आनी ताचो ताणें पुरेपूर फायदो घेवन जो विकास करपाक जाय तो केलो. तशें कितें न्ही की भाऊसाहेब बांदोडकरांनी केला आपल्या परी, प्रतापसिंग राणेनूय केला, मनोहर पर्रीकरांनी केला, हेणी केला. प्रत्येक जाण मुख्यमंत्री जालो ताणें आपले कारकिर्दीत केला. पण ह्याची एक मोठी कारकिर्दी आशिल्ली प्रतापसिंग राणे सारकी, 7 वेळा निवडून येवप आनी हें. आनी म्हजो तो पयलीं पासून दोस्त, मित्र म्हजो तो. राजकारणांत तरी कितें मतभेद आशिल्ले जाल्यार तो दोस्त आशिल्लो म्हजो. आमी केन्ना एकामेका कांय म्हणनाशिल्ले. काँग्रेसीन हांव आनी तो एक जवळपास 11 म्हयने आशिल्ले जेन्ना हांवें काँग्रेसीन प्रवेश केलो. तो म्हाज्यान तेजे संपर्क 11 म्हयन्याचो काँग्रेसीन. म्हणून रवी नायकाक हांव खूब ल्हानपणांतल्यान वळखता. कित्याक म्हजे वडील आनी रवी नायक हे दोगूय जाण वांगडा MGPन आमदार आशिल्ले आनी तेन्ना MG पक्षाचें कार्य वांगडा चलतालें. आमच्या घरान खूब मिटिंगो जाताल्यो. सो आमी तेन्ना ल्हान, म्हणून तेन्नाच्यान हांव रवी नायकाची म्हाजे संपर्क आसा आनी बरोच काळ आशिल्लो. इरिस्पेक्टीव ऑफ पॉलिटिकल एफिलिएशन सुद्दां एक पर्सनल लेवलाचेर आमची वळख, आमचें नातें बरें आशिल्लें. सो खूब वायट दिसता की काल जी तेजी एक सडन डेथ जाली. कोणें विचार करूं नासलो. सो एक पोकळी अशी राजकीय म्हटल्यार आतां तुमी गोंयच्या सारासार वाठाराचेर ही पोकळी निर्माण जाल्ली आसा. पयर जेन्ना आमकां रातचे लेट म्हणजे 12 सुमार एक बातमी कळ्ळी की आमचे आमदार, गोंयचे आदले मुख्यमंत्री आनी आतांचे मंत्री आशिल्ले बाबा रवी नाईक हांकां अकस्मात निधन जालें. आनी हो एक शॉक बसलो आमकां. म्हणजे इट वॉज नेवर एक्सपेक्टेड की ते बरे आशिल्ले. आनी ताचे 3 दीस पयलीं आयतारा जेन्ना तांचे समाजाची जेन्ना थंय रुद्रेश्वरा कडेन तांणी
कार्यक्रमूय प्रोग्रामूय जालो आनी मंगळारा आमच्या म्युनिसिपालिटीन एक कार्यक्रम आशिल्लो थंय ते येवना म्हणजे मातशें विचारलेले तेन्ना सांगलें की पांय सुजला आनी येवना आनी अचानक हे जालें आमकां एक शॉक बसलो म्हणजे सगळ्यांकूच गोंयच्या सगळ्या लोकांक शॉक बसलो तांचे बरोबर म्हणजे आमचे सदांच आमचे जशे रिलेशन 2021 जेन्ना ते भारतीय जनता पार्टीन आयले तेन्नाच्यान जेन्ना ते 22 कॉन्टेस्ट केलो हांव तांचो तेन्ना इलेक्शन एजंट आशिल्लो आनी सगळे म्हणजे फूल कॉन्स्टिट्युएन्सीन भोंवप आनी सगळे तांचे काम पळयलें ते एक मोठे लिडर म्हणजे एक सिनियर पॉलिटिशियन जांचे बरोबर काम करप सुद्दां एक आमकां एक बरें तांचे गायडन्स आनी बरें आमकां एक बरी तांची जी नॉलेज आसा ती ते बरें शेअर करताले आनी जेन्ना जेन्ना कितेंय चुकतालें म्हणजे राजकीय हातूंत तो सदांच आमकां तेन्ना सांगतालो अशें करया तें म्हणून एक वेरी गूड एक्सपिरियन्स सदांच फ्रेंडली नात्यान ते वागयताले म्हणून एक हो आमकां एक सारको शॉकिंग गजाल जी घडली रवी नायक हे आमच्या मदीं ना जाल्यार एक दीस जालो तरी पूण फोंड्याचेर जी शोककळा पसरल्या ती आजुनूय चालू आसा फोंड्या रेफ्युजीज टू गेट नॉर्मल आमी ज्या लोकांक मेळ्ळे ज्या मनशांक मेळ्ळे तांचो फर्स्ट टोन आशिल्लो तो रवी नायक गेलो आनी आतां फोंड्या कितें जातलें आमी ह्या जाग्याचेर एका गजाली खातीर उबे रावल्ले आसा कारण हो जागो म्हत्वाचो लोक याद करता आनी काली जेन्ना आमी हब गजाली केल्यो तातूंत वामन प्रभू आनी राजेंद्र देसाय सिनियर जर्नलिस्ट आशिल्ले तांणी याद केल्ली की रवी नायक एक बरे वॉलीबॉल प्लेयर आशिल्ले बास्केटबॉल न्ही वॉलीबॉल प्लेयर आशिल्ले आनी ते वॉलीबॉल खेळटाले आनी रिफर केलो तेणी ह्या ग्रावंडाचो तुमकां जे ग्रावंड हांगा दिश्टी पडटा त्या ग्रावंडाचेर ते पयलीं वॉलीबॉल खेळटालो आनी ही वॉज द बेस्ट स्मॅशर म्हणून वळखताले आजुनूय तो ग्रावंड आसा गडे पावसाक लागून थोडे तण वाटला पूण रवीच्यो यादी हांगा आजून म्हणसर आसा रवी नायक गेले उपरांत ताचे चाहते ताजे फॅमिली आनी ताचे जे एक फॉलोवर्स आशिल्ले ते सद्या शोकान आसा आमी हांगा लोकां कडेन उलयतकर आमकां हें कळ्ळें की तांचे 7 दीस जेन्ना जातले मरणाचे त्या दिसा एक हांगच्यान मिरवणूक काडून तांच्यो ज्यो अस्थी आसा त्यो तांच्या घरा कडल्यान म्हणजे कडपाबांदा वयल्यान काडून त्यो खांडेपारा व्हरतले आनी खांडेपारा न्हंयेन ते विसर्जन जातले एक व्हड मिरवणूक जातली आनी तातूंत हजारांनी लोक हांगा येवन तातूंत शामील जावपाचे आसा दुसरी गजाल आनी जी एक्चुअली भावनीक आसा ती म्हणजे हांगा जो नरकासूर जातालो आनी हांगाचें नरकासूर कॉम्पिटिशन जातालें ताका तांचो व्हडलो सपोर्ट आसतालो सो हे जे फोंड्या बस स्टँडार नरकासूर कॉम्पिटिशन आसा हें आमी आयकल्लें आसा आजून फॉर्मल अनाउन्समेंट जावना ते घडये कॅन्सल करतले कारण ह्या कॉम्पिटिशना खातीर रवी नायक हांणी मोठो हातभार हाजे पयलीं लायिल्लो रवी नायक आनी फोंडेचे पॉलिटिक्स हे हातान हात घालून चल्ले आतां न्ही जाल्यार 80च्या दशका पासून आतां म्हणसर जो मेरेन ते संवसारान आशिल्ले तो म्हणसर रवी नायक इज इक्वल टू फोंडाच पॉलिटिक्स अशें सिनोनीम जाल्ले आमी सद्या आसा ते फोंडे म्युनिसिपल कावन्सिला मुखार आनी तांची पुराय राजकीय कारकीर्द ह्या कावन्सिलांतसून सुरू जाली सांगचें म्हळ्यार तांणी हांगा पयलीं कावन्सिलर म्हणून ते निवडून आयले ताचे उपरांत ते फर्स्ट टायम फोंड्या MGPचेर आमदार म्हणून निवडून आयले ताचे उपरांत ते मडकय एक फावट आनी ताचे उपरांत सेगीत ते फोंड्या निवडून आयला एक टेन्युअर आनी 2 टेन्युअर सोडले जाल्यार जेन्ना ते फोंड्या पडले पूण राजकारण आनी रवी आनी फोंडेचें राजकारण आनी रवी हें समीकरण आशिल्लें सो जेन्ना ते एक्सपायर जाले तेन्ना आतां सहज प्रश्न सुरू जालो की आतां बाय इलेक्शन जातलें बाय इलेक्शनाक कोण आनी रवीचो वारस म्हणून कोण उबो रावतलो जरी 27 ही टार्गेट आशिल्ली
पूण राजकारणान कितें आसता की जो राजकारणान आसता नाजाल्यार पक्षाचें जो काम करता ताका काम करत रावचें पडटा. आतां निवडणूक दोळ्या मुखार दवरून कोण काम करिनासलो पूण पक्षाचे कार्यक्रम आमचे काँग्रेस पक्षाचे जे कार्यक्रम चलताले आतां फाटींत आमी 4 दीस पयलीं सिग्नेचर कॅम्पेन चालू केल्ली वोट चोरी सिग्नेचर कॅम्पेन तातूंत आमी लोकांच्या संपर्कान येताले. ताच्या पयलीं आमी संविधान बचावाची योजना राबयल्ली कार्यक्रम केल्लो ताज्या मार्फत आमी लोकांच्या संपर्कान येताले. आतां ZP इलेक्शन आशिल्लें सो ZPचे इलेक्शनाची तयारी चालू केल्ली. सो संपर्क हो आशिल्लो पूण निवडणूक आतां जातली ह्या 3-4 म्हयन्यां भितर अशें आमी कांय नियोजन करूनासले. जेन्ना रवी नायक हांचो देहांत जालो तेन्नाच थंय राजकारण सुरू जालें. आमी पळयलें की जाणी जाणी बायट्स दिले तातूंत एक आशिल्ले महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे अध्यक्ष दीपक ढवळीकर. तांणी सांगलें की आतां तांच्या उपरांत बाय इलेक्शन जर जालें जाल्यार तांचो चलो रितेश हांकां इलेक्शनाक दवरपाचो आनी सगळ्यांनी म्हळ्यार सगळ्यांनी सपोर्ट करून तांकां बिनविरोध निवडून हाडपाचो. आतां तांच्या ह्या म्हणण्या फाटीं तांचे कितें अर्थ आशिल्लो आनी कितें म्हणपाक सोदताले हें जाणा जावन घेवपा खातीर आमी मेळ्ळे स्वता दीपक ढवळीकर हांकां. गोंयच्या विधानसभेक आतां फक्त एक वर्स उरलं म्हणपाचें 1.5 वर्स सुद्दां न्ही. फुडल्या सप्टेंबराच्यान दोलार बडी पडटा म्हणजे 1 वर्स सुद्दां ना. आज ऑक्टोबरांत आसा आमी आनी एका वर्सा खातीर निवडणूक घेवप मोठ्या पद्दतीन आनी परत तुका खबर आसा सुभाष शिरोडकार जेन्ना रिजायन जालो न्ही तेन्ना 6 म्हयन्या इलेक्शन घेवपा आशिल्लें पण ते घेवना. ते 9 काय 10 म्हयन्यांनी घेतले लोकसभेच्या विधानसभे. मागीर हें जावंक शकता. एक तर तसो कितें ठराव घेवन राज्यपाल किंवा राष्ट्रपती कडेन जावपाक जाय नाजाल्यार एक ताका जी सहानुभूती आनी तेणें केल्लें कार्य तेच्या घराण्यांतल्यान आनी तेची एक इच्छा आशिल्ली आपलो चलो आमदार जावचो म्हणून प्रयत्न करतालो तो उलयतालो तो आनी सहानुभूती ताका भरपूर आसा. सो ह्या क्षणाक हांवें म्हजो पक्ष तर्फे म्हणल्यार ताका बिनविरोध हाडपाचो प्रयत्न आमी करुया. आनी तो हो इश्यू आहा तो ठाम आसा. हेचो अर्थ असो न्ही की MGचो कॅन्डिडेट फाटीं पडटलो अशें कांय ना. MG ही आसताच फोंडा तालुक्यांत MG भयंकर स्ट्रॉंग आसा. 4 मतदारसंघांतूय स्ट्रॉंग आसा. कितें आनी फुडें 27 मागीर युती जातली तेन्ना जागा वांटपा वेळार कितें करपाचें तें ठरोवपाचें. आमी तर आज हें केलें ताका खऱ्या अर्थान आमी श्रद्धांजली वायलीशी जातली अशें म्हाका दिसलें पर्सनली. त्या खातीर हांव सुजिना कडेन उलयलो अशें करूं जाय. उगीच निवडणूक घेवन परत 6 म्हयन्या परत मोठी निवडणूक फुडें घेवप आनी सगळें वातावरण तापोवप डिस्टर्ब करप हें कितपत योग्य आहा हें तुमी चिंता. कितें ना जाल्यार निवडणूक फुडें धुकळपा जाता जाल्यार काय कितें तातूंत कितें लिगल मॅटर करूं जाता की ना तें करपाक जाता. इतलेंच हांव उलयलो आनी आय स्टँड फॉर दॅट. बिकॉज निवडणुकी हार्डी 1 वर्सूच उरलां. हांव 1.5 वर्सां म्हणना. हांव ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबर ताका तर आज आसा तशें लोकांची सहमती आसा सगळ्यांची जाल्यार ताका बसोवचो. फुडें मागीर प्रत्येकान आपआपलें पळोवपाचें न्ही. पार्टीन पळोवपाचें कोण उमेदवार आसा तेणी पळोवपाचें. आनी हें हांवें भाजपा अध्यक्षा कडेन उलयलो आनी ताका विचार करुया म्हणलें म्हाका. महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाच्या वतीन हांगा केतन भाटीकार तयारी करताले 27ची. आतां जेन्ना बाय इलेक्शनाची गजाल येता आनी जेन्ना ढवळीकरूच स्वता म्हणटा की हांगा घडये इलेक्शनूच जावचें न्ही किंवा जे जालें जाल्यारूय रितेशाक उबो करचो ह्या वेळार भाटीकार कितें करतले हें जाणा जावन घेवपा खातीर आमी मेळपाक गेले भाटीकारांक तांच्या क्लिनिकांत. हाय अतुल राणे. हाय हाय अतुल. दोतोर आसा केतन आउट ऑफ गोवा आसा. हां हय तर
आतां येतलो आतां फाल्यां येवपाना येतलो सर. ना एक फाल्यां सांजचे पर्यंत पावता. फाल्यां सांजचे पर्यंत ओके रा आमी ताका फोन मारता ओके, ओके सर. आनी तेजे कडेन उलयता ओके सर. येस नमस्कार तुज्या हातून आयिल्ले आमी जस्ट बिकॉज वी वर इन पोंडा ओके आर वी ऑडिबल सॉरी वी आर टॉकिंग यू दीस वे आय थिंक यू आर आउट ऑफ स्टेशन रायट नाव Yeah, I'm out of Goa. I was out of Goa only. हां But yesterday, because of said demise, I took a flight in morning, हां came back to Ponda, and today I've again come back to my workshop. जे भुरग्यांक शिकोवपाक येता हांव normally, हां as you know, water therapy and all. But मातशें काल म्हाका immediately येवचें पडलें सराचें आयकल्या पासून. So आतां परत म्हाका रिटर्न येवचो पडलो on my duty. Okay, now how was your relation with Ravi Naik? Because otherwise you were politically rival, but how was your personal rapport with him? Politically we were not rivals because तो खूप सिनियर मनीस आशिल्लो आनी तांचे एक आशिल्लें की ही न्यू वेन टू स्पीक, वॉट टू स्पीक एंड हाऊ टू स्पीक. कळ्ळें तुका ताजे सार्काझम्स वर टू गुड आणि रिलेशनशिप्स वॉज अमेझिंग. आय थिंक लॉट ऑफ पॉलिटिशियन्स अँड स्पेशली लॉट ऑफ कार्यकर्ताज नीड टू अंडरस्टँड ऑपोजिशन कार्यकर्ताज म्हजें म्हणणं तुका हा. की हाऊ टू बिहेव दॅट बाबा तो त्या टायमार संजय बाबा आमी स्टेटमेंट काडटा ती एक पॉलिटिकल आसता आणि ताजेर आमकां ताजे फळूय मेळटा की बाबा एक काम जायना जाल्यार तें काम आमी करून घेता तेन्ना कितें आमी एग्रेसीव उलयता. बट रवी सर पात्रांव जाका म्हणटा ताणें ती गजाल केन्नाच आपल्या काळजाक धाडूना म्हणून तो बरें आयुश्य आनी बरें आरोग्य घेवन जगलो. आणि whenever we met, one thing I would tell you that the way he greeted, the way he spoke, the way he केन्ना taunted म्हणटा हांव आणि ताणें जे हांसप तो आपूण हांसनाशिल्लो पण दुसऱ्यांक हांसयतालो. द बेस्ट थिंग इज एक समजा आमचे हांव सदांच ताका म्हणटालो की असेंब्लीन जे वॉर मॉंगरिंग जाता खरी रायव्हरलेंड झगडी असेंब्लीन पळोवपाक मेळटा आणि त्या टायमार एकूच मनीस जो गोंयान आसा आणि आशिल्लो आणि आसतलो तो रवी सर, जो सगळ्यांक हांसोवन तो रस्त्याचे विचारल्यार पायपाचे सांगतालो, पायपाचे विचारल्यार तो घरांचे सांगतालो. म्हळ्यार तो इतलो लोकांक हांसयतालो आणि ते एनवायरमेंट हेल्थी एनवायरमेंट करतालो. आणि ताणें केन्नाच क्रिटीक आपल्या माथ्यार रावन ते रिवेंज करपाचे तसलें ताजें राजकारण नाशिल्लें. ताजें राजकारण आशिल्लें ते मनीसपणाचें आनी प्रेमाचें. पण एक गरीब मनशाची ताका जी कळकळ आशिल्ली ती मागीर मुणकार एकट्यान दिसल्या ती खुबश्या लोकां खातीर दिसल्या आनी म्हणून काल आमी पळयल्या गोर गरीब कशी रडटाली ताच्या खातीर. सो वन ऑफ अ ग्रेट पर्सनॅलिटी एंड आय कॅन व्हेरी क्लियरली से यू दॅट की तसो लिडर आमी ल्हानपणान पळयला हाऊ स्ट्रॉंग होम मिनिस्टर ही वॉज. सो it's very difficult to find. आता रायट नाव इट्स एक्चुअली नॉट अ टायम टू डिस्कस बाय इलेक्शन्स बट ऑलरेडी विचार सुरू जाल्लो आसा. काल दीपक ढवळीकर जे तुज्या पक्षाचे अध्यक्ष आसा तांणी एक स्टेटमेंट केलो की रितेश शूड बी मेड यू नो अ कन्सेन्सस कॅन्डिडेट इवन बाय ऑपोजिशन दॅट वूड बी अ ग्रेट ट्रिब्यूट म्हणून. आनी आतां आमी तांचे कडेन उलयतना ताणें आनी एक स्टेटमेंट केलो ते म्हणटा की घडये बाय इलेक्शन जावचें न्ही डायरेक्ट इलेक्शन जावचें. 8 महिने उरला सो म्हाका जाल्यार दिसता की इलेक्शन जावचेच न्ही, डायरेक्ट 2027 इलेक्शन जावचे. पण आता स्टेट मॉर्निंग चल्ल्या 3 दीस म्हाका दिसना पॉलिटिक्साचेर हांव तरी उलोवचो ना, कारण येता ते 3 दीस तांकां बरी मनाक शांती मेळची रवी सराक. तांचे 11वो दिसांनी सगळे देवाचे तांचे कितें करपाचें आसता तें करुनी, रॉय रितेशाक बरी शक्ती मेळुनी ताकद मेळुनी, मिसेस रवी सराक भाभीकूय बरी ताकद मेळुनी आणि तांच्या तिकाय आरोग्य आणि ताच्या भुरग्यांकूय बरें आरोग्य आयुश्य, त्याच प्रमाणे तांच्या कार्यकर्ते आनी सपोर्टरांकूय बरें आरोग्य आयुश्य आणि ती ताकद मेळुनी. कारण येदो मोठो मनीस जेन्ना ना जाला तेन्ना म्हाका खबर आसा की अख्ख्या गोंयान समाज हो तांचेर डिपेंड आशिल्लो, तांच्या लिडरशिपाचेर आशिल्लो. आणि हांवें ते रुद्रेश्वराच्या देवळा टायमारूय पळयलें आनी खंयचेय इशू पात्रांव म्हटलें की तांकां एक जी सहानुभूती आणि जो मार्गदर्शन त्या मनशान केला. सो त्या टायमार म्हाका दिसता हांव राजकारणाचेर उलोवच शकना. एट दीस मोमेंट हो दुख्ख दीस आसा आनी ते दुख्खाच्या दिसा बरोबर आमी तांच्या कार्यकर्त्यां बरोबर, तांच्या मित्रां बरोबर आणि तांच्या फॅमिली बरोबर आमी सहकार्य करपाचें. आणि रॉय आनी रितेशाक बाबा बरी ताकद मेळची की तांचे जे कोण आसा घरचे लोक तांकां सपोर्ट करचो, तांचे कोण कार्यकर्ते आहा तांकां तांच्यांनी सपोर्ट दिवचो. आणि आय प्रे दॅट रॉय आनी रितेश बोथ स्टे व्हेरी स्ट्रॉंग आणि टेक अहेड देअर फॅमिली in a strong way as their father did always. Thank you. Because I believe politics is completely different. जे आम्ही फोंड्या बरें जावचे, गोंय बरें जावचें म्हणून करता, पण मनीसपणान जो मान म्हाका रवी सराक आशिल्लो, तुवें म्हाका विचारिल्लें तूं ताका सर कित्याक म्हणटा म्हणून, कारण त्या मनशान कितेंय जावं मनीसपण दवरिल्लें
आनी इलेक्शन हल्ले की आमी पॅनोरमा हॉटेलान एका इनॉग्रेशनाक मेळिल्ले आनी तेन्नाय ताणें म्हजें बरें करियर म्हजे सेटलमेंटा खातीर तो म्हजे कडेन उलयल्लो कितें कामां असल्यार घेवन म्हणून उलयल्लो पळय पर्पल फेस्ट जालें तेन्ना हांव तांकां पर्सनली गेला तांकां मेळ्ळा 2 मिनटां सेकंडां कितें कितें जालें तुका बोलो म्हाका पात्रांव तुजे कडेन प्रायवेट उलोवंक जाय सगळ्या फुड्यान उलोवपाना म्हटलें हांव हांसलो उबो रावलो रायटान ताजें ल्हान कॅबिन आशिल्लें कॅबिनान आमी बसले बरी फकाणां मारली काजू खावपालो हांवें काजू नाका चाय सामोसा दिता आपोवप सामोसा म्हाका इतलो ताजी जी रायवरली 2 दिसां फाटल्यान स्टेटमेंट काडिल्ली बट ताणें तें राजकारण केन्ना आपल्या ऑफिसान आयलें तें करूना लॉट ऑफ मिडिया प्रेस वर देर ना थंय भरपूर लोक ताजे कावन्सिलर बी आशिल्ले खूब लोक आशिल्ले ऑफिसान सो ही मनीसपणाची गजाल ही शिकवण ताजी घेवन आमी फुडें हांव जाल्यार फुडें सरतलो हांव तुका सांगता कारण आनी आय प्राउडली से यू cannot have such a leader in Goa who never took revenge politics, who never got upset, who had certain things in life, ethics. आणि ते एथिक्साचेर म्हणून ताका हांवें सदां सर 2022 आमी इलेक्शनाक गेल्ले आनी 2021 हांवें ताका म्हाजो एक म्हणिल्लें की रवी सरा कडल्यान राजकारण शिकचें इज लायक अ रोल मॉडेल कारण कितेंय जावं तो केन्ना वायट शब्द वापरना केन्ना तापना तश्यो गजालीच्यो ताणें केन्ना केल्ल्यो आज पर्यंत व्हिडियोच ना चडशे 99% ना चुकून 1-2 खंय किंचित वायट शब्दाचे मेळचे ना आणि म्हज्या इलेक्शनाक तेच लोकांनी व्हायरल केल्ले की तो रवी सराक रोल मॉडेल हांव अजुनूय म्हणटा काय वायट ना तातूंत कित्याक वी हॅव लर्न्ड अ लॉट ऑफ थिंग्स फ्रॉम हिम दॅट इवन वेन ही गेट्स एंग्री ही डज नॉट बिलीव टू शो हिज एंगर बाय एग्रेशन बट ही शोज इट इन अ सार्काझम एक बरो टाक करून पॉइंट मारलो आणि हे केलो म्हणून थँक्यू व्हेरी मच तुम्ही थँक्यू गॉड ब्लेस यू थँक्यू Lagi muji mai. Oh, melo kitre. Rasta pose मरे. जॉन बाब टायर झाल्या मरे ब्रेक आनी केस लागतले मुजी भाशे हड्डे जाले इथे. हॉडी चेंज कर मरे कितें टायर चेंज कर मरे खंय चेंज केला बरे येच योकोहामा टायर एक्सप्रेस ओय योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्यूशन एका जाग्यात नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी वाह मॅगविल्स वाह टायर चेंज टायर सर्विस वाह नायट्रोजन गॅस व्हील अलाइनमेंट एंड बॅलन्सिंग अरे वाह. पेपरलेस बिलिंग आणि जायते हे सगळे बेस्ट प्राइस आणि एक्सप्रेस सर्विस गाडी सारखी बटर आणि सर्विस सारखी फास्ट मरे फास्ट नो एक्सप्रेस योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल आलेम हायवे मारगांव आणि मग दोतरागे होत मरे पळय रविनाक गेल्या उपरांत हांगा जे बाय इलेक्शन जातले ते 6 म्हयन्या भितर घेवचे पडटले आनी ते बाय इलेक्शन आनी एक्चुअली जनरल इलेक्शन हाच्या मदीं 6 ते 8 म्हयन्याचो गॅप आसतलो इतले आसूनय ओपोजिशन पार्टींनी सद्या असो स्टँड घेतला की ते हे इलेक्शन कॉन्टेस्ट करतले जेन्ना बाय इलेक्शन जातले काँग्रेस वील बी कॉन्टेस्टिंग काँग्रेस साहजिक काँग्रेस कॉन्टेस्ट करतली न्ही साहजिक प्रिंसिपल ओपोजिशन पार्टी आज आसा काँग्रेस सो काँग्रेस साहजिक कॉन्टेस्ट करतली आय ऑल्सो लुकिंग एट अ कॉमन कॅन्डिडेट फॉर अगेन्स्ट BJP म्हाज्या मतापेक्षा म्हाका दिसता लोक आर लुकिंग आउट पीपल आर लुकिंग आउट फॉर अ अलायन्स कॅन्डिडेट लोकांक खंय तरी दिसता की BJPक जर हरोवंक जाय जाल्यार विरोधकांनी एकठांय येवप हें आज काळाची गरज आसा हें तुमी आतांच न्ही आतां हो एपिसोड काल जाला पूण तेच्या पयलीं तुमी सुद्दां 2-3 म्हयन्यान जर लोकांची जर तुमी खंय एक सेंटिमेंट जर तुमी पळयत वॉट इज द पल्स ऑफ द पीपल गोवन्स ऑल ओपोजिशन पार्टीज ऑफ गोवा शूड युनायट टुगेदर अँड डिफीट BJP पयलीं म्हणजे तांचें मरण जाल्ल्याक 24 वरां जाता थंय आसा आनी हो विशय आयज आमी हांगा उलोवप सुद्दां म्हाका योग्य दिसना पूण जे आमचे पक्ष भारतीय जनता पार्टी ठरयतले ते सगळ्यांचे हिताचेरूच ठरयतले अशें म्हाका खात्री आसा पूण आयज हो योग्य वेळ न्ही अशें म्हाका दिसता हे बाय इलेक्शना संदर्भात उलोवपाक काल एक अपील केलें दीपक ढवळीकरान की एवरीवन शूड कम टुगेदर अँड सपोर्ट रितेश एज अ युनेनिमस कॅन्डिडेट आनी ताका बिनविरोध निवडून हाडपाचें म्हणून वॉट इज युअर रिएक्शन टू तें ताजें पर्सनल मत आसतलें ताका पर्सनल तशें काल भावनेच्या हितून ताका दिसलां आसतलें कित्याक काल दिसूच तसो आशिल्लो न्ही इमोशन्स टूक ओवर एवरीथींग कालच्या दिसा इमोशन्स टूक ओवर एवरीथींग आनी तसो जाता पळय केन्ना जेन्ना अशी घडटा की तूं इमोशनल जाता
आनी आउट ऑफ इमोशन्स ताणें म्हटलां आसतलें. बट यू डोंट अग्री दॅट देर शूड बी सी इन डेमोक्रेसी फायट ही आसतलीच न्ही. भावना एकेकणी उरल्यो, पॉलिटिक्स एकेकणी उरलें. आमी भावनेच्या विरोधान हांव कांय वायट म्हणना, पूण भावना वी रिस्पेक्ट भावना. आय रिस्पेक्ट सेंटिमेंट्स. काल कितें घडलां तें वायट घडलां, तें घडपा नाका आशिल्लें. पूण पॉलिटिक्सान हें फुडें वचप, पॉलिटिक्स आमी म्हणटा पॉलिटिक्स इज ऑलवेज डायनॅमीक. बदल जायत रावतलो, वेळे प्रमाणे सगळें बदल जायत रावतलो. सो आज एक लिडर आशिल्लो, फाल्यां दुसरो लिडर येतलो. ही वील टूक ओवर स्पेस. मनोहर पर्रीकर गेले, मनोहर पर्रीकरा नंतर प्रमोद सावंतान लिडरशीप घेतली. द थिंग्स वील मूव ऑन. रवी नायक आमच्या मदीं ना आनी तांची जी पोकळी आसा ती भरपा खातीर खूब डिफिकल्ट आसा. पूण अशें म्हणटा की लायफ मूव्ज ऑन आनी तशें पॉलिटिक्स मूव्ज ऑन. आमी पळयलें की हांगा बाय इलेक्शना खातीर तयारी चल्ल्या. बाय इलेक्शन जावचें काय ना जावचें हाचे विशीं वेगवेगळे विचार येता. पॉलिटिकल पार्टीज रेडी आसा आनी भारतीय जनता पक्षा वटेन हांगा रितेशाक टिकेट दितले काय आनी कोणाक टिकेट दितले हाजेरूय अनाउन्समेंट केन्ना जातली हाजेर लक्ष लागून आसा. घडये सगळे जाण म्हणटाले इट इज टू अर्ली टू स्पीक ऑल दीस थिंग्स, बट नोईंग द कॅरेक्टर, द लायकिंग, द एसेन्स ऑफ रवी नायक, यू कॅनॉट स्टॉप टॉकिंग पॉलिटिक्स अँड पॉलिटिक्स ऑफ होंडा. आमी हो एपिसोड सोंपोवच्या पयलीं तांकां श्रद्धांजली वायता. आमकां घडये एकूयदां तांची इंटरव्यू करपाचो योग येवना, पूण तांच्यो इंटरव्यूज पळोवन तांचे कार्यकाळ पळोवन आनी तांणी जे तरेन आयर्न हँडान हाज्या पयलीं गुंडांक हँडल केल्लें आसा, जमीन कूळ मुणकार कायदो तांणी काडिल्लो आसा, तें सगळें पळोवन आमकां एकूच मनान येता की वी सॅल्यूट दीस कायंड ऑफ पॉलिटिशियन अँड वी वॉन्ट मोर सच पॉलिटिशियन्स टू एक्झिस्ट इन अवर सिस्टम सो दॅट गरिबांक न्याय मेळटलो, गुंडागर्दी कमी जातली, काबारूच जातली आनी एक लोकां मदीं मिसळपी असो नेता सगळ्यांक मेळटलो. तुमी पळयतात गोवा न्यूज. आज इस चाय के स्वाद में कुछ खास बात है. देखते हैं खाना कैसे बनाती है. भाभी मेरे लिए सब्जी रोटी. भाभी मेरे लिए स्पेशल बासमती राइस. डॉक्टर साहिबा सबकी पसंद का ख्याल कैसे रखोगी? मेरी भी कुछ डिमांड है. एक डॉक्टर होने के नाते सेहत का ख्याल रखना मेरा फर्ज है और एक बहू होने के नाते परिवार वालों का दिल जीतना भी मेरा फर्ज है. ये सब पॉसिबल हो पाया है पंचामृता की वजह से. इंडिया का फर्स्ट फोर्टिफाइड राइस और इनके सारे प्रोडक्ट जो खाने में पौष्टिक तत्व की कमी को भर देते हैं. I certified where food is fortified.